हांगासरलो नवनिर्वाचित आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार आणि हांगासरलो आमचो शुभम जो पणजेचो मेयर आसा हांच्या इच्छे खातीर आज हांवें हांगा विजीट दिवप ठरयिल्लें. तांचें म्हणणें आसलें की तिजल्लें इलेक्ट्रिफिकेशन गेलां, मेंटेनन्स आसा, पावसान उदक येता आनी त्यामुळे हांवें जेवन पळोवचें म्हणून. सकाळीं 8:30 आमी येवपाचें ठरलें. थोडी 5-10 मिनटां उशीर पावलो, पूण येवन पळयतकीर म्हणजे मुख्य विशय थंयच उरले. अन्य अनेक गोश्टी लक्षांत आयल्यात. हे म्युनिसिपालिटीचें मार्केट का आनीक कोणाचें, मालक म्युनिसिपालिटी की आनीक कोण तरी, हेंच कळपाक साधन ना. अनेक गजाली ज्यो कॉर्पोरेशनाक खबर ना अशे लोक भितर टॅनंटेड जाल्ले आसात. कोणूय भितर घुसलेले आसात, जाय थंय रावतात आनी प्रत्यक्ष ज्या पर्पजा खातीर हें मार्केट बांदलेलें, बाजूचे ते गाळे शिफ्ट करपा खातीर, तो पर्पज सर्व जालोच ना. आनी तो पर्पज सर्व जावंक ना, बेरान उरल्या अनेक मोठ्या प्रमाणाची इमारत. आमचो नवीन आमदार आसा तो दमदार आसा, नवीन मेयर आसा, ताणें हातूंत लक्ष घालून जेणें इल्लिगली ऑक्युपाय केल्ले आसा वगैरे ज्यो गोश्टी आसात त्यो क्लियर जावंक जाय. तरच सरकारान नवीन खर्च करणे रास्त आसा. नाजाल्यार अशें रिपेर करून दिवप, रिनोवेट करप, रिफर्बिश करप, थंय सुविधा निर्माण करप आनी भलतेच कोण तरी हें करतले. जेंच्या खातीर केलां तें सगळूच आसा, ती आडायिल्लीच जागा तशी आसा. त्यामुळे येणाऱ्या काळात करुया तें. पण जेणें इल्लिगली ऑक्युपाय केल्ले आसा आनी जे भाडीं भलत्याकूच दितात कोणाक तरी, अशांचेर अशें इमिजिएट सील जाता. चवकशी अहवाल हांव पळयतांच, पूण हांवें प्रत्यक्ष पळयतकीर दुसऱ्यान दिल्या ऑफिसरान दिल्या अहवाला परस म्हाका आखो देका हाल पळोवपाक मेळ्ळो. तो म्हाका दिसना इतल्यो गोश्टी अहवालांत आसात काय. अहवालूय हांव पळयतां, पूण मॅटर इज मच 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 सिरियस. हांव तेची वाच्यता जास्त करना. एका वटेन आमदार आसा, दुसरे वटेन मेयर आसा, ताणें हें, आनी डेप्युटी मेयरूय आमचो आसा, लायनीन आसा फुडें. सगळे कावन्सिलर्सूय आसात. तांकां जनतेन लोकप्रतिनिधी म्हणून धाडलेले आसात. त्यामुळे तांची ही जबाबदारी येता. म्हजो सपोर्ट, मदत जो कितें आसा तो हांव तांकां दितलो. दे हॅव टू एक्ट. ताणें एक्ट करूंक जाय. हांव विचारता तांकां, कोणाक विचारता तांकां विचारता. सीएमान स्वता हांगा प्रत्यक्ष पाणी केला आणि खुबशी इल्लिगॅलिटी पळयल्ली आसा. कितें रिएक्शन आसा तुमचें एज अ कमिशनर? जायत्योच्यो गोश्टी आसा. मार्केट थऱ्यार पडपाक जाय, हें सगळ्यांकूच जाय. कितें एक्शन घेवपाचें आसा तें आमी कारवाय चालू करतले. आनी पॅरलली मार्केट कमिटी कडेन बसून कसो ठराव कितें करपाचें आनी कशें चलोवपाचें फुडें तें पळोवन घेवचें पडटलें. कित्याक एका हातान ताळी मारपा जायना न्ही, दोनूय हात जाय. आनी दुसरो हात खंयचो जाय तुमकां? मार्केट एसोसिएशनांनी फुडें येवन बसून कितें ते ठराव घेवन, कित्याक म्युनिसिपॅलिटी वाटेन सगळें आमचें तयार जाल्लें आसा. आतां कितें बारीक रेटीचें हें तें डिस्कशन आसा, शिफ्टिंगाचें डिस्कशन आसा, तें येवन बसून ठरोवंक जाता. म्युनिसिपॅलिटी वाटेन लिगल एडवायस घेवन, कावन्सील रेजोल्युशनां घेवन, एप्रुवल्स घेवन सगळे आमी तयार रावल्ले आसा. जातलें. नाव द मोमेंटम हॅज बीन बिल्ड. The mayor is the MLA, the chief minister, all are, there is a directive today from the chief minister to solve this issue as fast as possible. We will start working on these lines. And how are you going to act on these illegal residents are there? You will see by evening, you will see some action. Thank you. पणजे मार्केट आमचे 2003 काय 3 आमचे चालू जाल्लें. म्हाका दिसता एक गरज आसा हांगा मेंटेनन्स जावपाची. कित्याक गेल्या पावसाक आमी पळयल्लें की पावसूच भितर आयलो. सो ताका लागून हांवें मुख्यमंत्र्यांक आमचे रिक्वेस्ट केल्ली, मेयरांनी रिक्वेस्ट केल्ली की एक जॉयंट इन्स्पेक्शन जावनी आनी ते जे रिपेर्स हातांक घेवपाचे आसा. आतां पावस येवपाचो आसा 2 म्हयन्यांनी. सो ताका लागून आमी जे प्रिपेर करपाक ताका लागून हें आयचें इन्स्पेक्शन आशिल्लें. प्लस मार्केटाचेर आतां जाग्यार पडपाक जाय हे मुख्यमंत्र्यांनी क्लियरली आदेश दिला. सो तो आदेश आमी घेवन म्हाका दिसता हो आठवडो, फुडलो आठवडो तांगे स्टेक होल्डर्सांक बरोबर घेवन म्हाका ते सेटल करपाक जाय. आनी जे इल्लिगलिटी चल्ल्या, जे आयज आमी नोटीस केल्या, इमिजिएटली कमिशनराक मुख्यमंत्र्यान आदेश दिला की
सगळे जाग्यार घालपाक जाय. कितें एक्शन प्लॅन तुमच्याकडे आसा? हो मार्केट एक तर बरो आसा, कमी पडटा, त्या शिवाय विस्तार म्हणा किंवा ह्या लोकांचे पुनर्वसन म्हणा, हाका लागून एज अ आमदार तुझ्याकडे कितें एक्शन प्लॅन आसा? न्ही, सगळ्या स्टेक होल्डरांक बरोबर घेवनूच हो प्लॅन करचो पडटलो, कित्याक कोणाक नुकसान जावपाक जायना. आनी थोडे फार नवे चेंज येतकीर रेजिस्टन्स आसतले, पूण आमी तांकां कन्विन्स करपाकच जाय स्टेक होल्डरांक. आनी तांणी एक सामंजस्यान हो प्रश्न सुटपाक जाय, हो म्हजें मत आसा, स्पश्ट मत आसा. आज जे तुम्ही सीएमा बरोबर आज मार्केटचो दौरो केला, कितें सांगण्या तुका? इतले वर्सां कावन्सिलाच्या प्रत्येक मिटिंगेन मार्केट घोटाळो हो गाजत आयिल्लो आसा. आणि आज जेन्ना आमी चीफ मिनिस्टर, आमदार आणि नवे मेयर हांचे बरोबर जेन्ना व्हिजीट केली तेन्ना आनी खुबश्यो इल्लिगल अश्यो गोश्टी लक्षान आयल्यो आनी दोळ्या समोर आयल्यो. इतले ते आयकुवांत आशिल्ल्यो. आतां एक्चुअली आमी सगळ्यांनी पळयलें की जे ह्या मार्केटान कितें एक्चुअली चलता. खरें म्हणल्यार हो घोटाळाच न्ही तर महा घोटाळा आसा हो मार्केट म्हणल्यार. आणि हे जात तितले बेगीन जागे पडपाचे आमचे आमदार, मेयर, त्याच भशेन सगळे कॉर्पोरेटर मेळून हो डिसिजन घेतले आणि जात तितले बेगीन हाजेर इलिगॅलिटीजाचेर लक्ष दिवन ह्यो जात तितले बेगीन हे मार्केट जाग्यार पडचे अशें सगळे पणजेकारांची इच्छा आसा, आमची इच्छा आसा. आमी आज चीफ मिनिस्टराकून मार्केटान रावंड घेतलो आनी मार्केटान आमी अशें पळयलें की सगळो घोटाळोच दिसून येयलो. आनी अशें हे पणजेकाराक हे पळोवचें पडटा की मार्केटान अशी दुर्दशा जाल्ली आसा. तेन्ना आमकां आयज सीएमान सांगून दिलें की आश्वासन दिल्लें आसा की जाता तितले हेचेर लक्ष घालून कावन्सिलर, मेयर, आमचो पणजेचो आमदार, तेन्ना हेंच्यांनी सगळ्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा. सगळो घोटाळो करून दिला, सगळे मॅस केल्ले आसा आनी हे पळयत जाल्यार महा घोटाळो केलो आसा. आमकां पणजेकाराक इल्लोच, पणजेकाराचे जी शॉपां आसा पळय तांकां सुद्दां असलो फायदो जावना. हे भायले लोक येवन तेंच्यांनी सेटल जाला आनी हे आमी आयज अशें दृश्य पळयलें की जुंता हावजान सहकार भंडार ना तशें असले हे भंडार सुद्दां हेवटेन भितर मार्केटान आयज आमी पळयले. 2 वर्सां जाली आमी CCPन इलेक्ट जाल्ले आसा आनी आमी आयज हे फर्स्ट टायम पळयली अशी दुर्दशा अशी जावंक जायना. पूण आयज आमकां सीएमान आश्वासन दिलां आनी आमकां तेंचो फूल प्रतिसाद मेळटलो आनी तेजो हो फायदो मार्केटान जे कोण वेपारी आसा तांकां मेळटलो, आमकां अशें दिसून येयलें आयज.